बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 11ची तारीख 30/1. सध्याकाळच्या 17व्या हप्त्याचो बुधवार. लोयोलाचो सा इनास हाचे आमी स्मरण करता. जेजुईत वडदिसो स्थापक तो. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आमी आयकुया. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 15, 10वी ओळ आणि उपरांत 16 तावन 20 पर्यंत. म्हजे आवय, हाय म्हजे खटा, सगळ्या देशाकडे झगडूंक आणि वाद करूंक तुवें म्हाका जल्म दिलाय. हांवें कोणाकच रीण दिवंक ना वा कोणाय कडचें रीण घेवंक ना, तरी सगळी म्हजेर शिराप घालता. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्रासिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष, म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. हांव अधर्मी मनशां सांगाता बसोंक ना, तांचे बराबर हांवें मजा मारूंक ना. तुज्या हाताचे वजने पोंदा हांव एकलोच बसोन आसलो. कित्याक तुवें म्हाका रागान भरिल्लोय? म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजो गाय कित्याक इतलो निबोर आनी तो बरो जावंक आयकना? तूं म्हाका एका फटयतल्या वाळा परी, सुकून वेता त्या उदका परी जालाय. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली. तूं फाटीं येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय, बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना ती तुजेशी परतून येतली आनी तूं तांचेशी वेसोनाय. हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती तुजे विरोध झुजतीत, पूण तुजेर जैत वरची नात. कित्याक तुका राखोंक आनी सोडूंक हांव तुजे सोबे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांत निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, कश्ट नातल्लो कोणूच ना. आनी हो नियाळ आयकतल्या पैकी कश्ट नातल्लो कोणूच आसचो ना. थोडे पोटी दीस, थोडे पोटी म्हयने, थोडे पोटी वर्सां काटल्यान कश्टाचो अनुभव केल्लो आसतलोच. एका फाटल्यान एक. आनी हाचे ताव न्हू
कशें सुडका जोडची म्हणचेंच कळना. थोडे पडी क्षुल्लक संगतीनी सकाळी वेळार उठोवचें आसलें पूण उठोवंक जावना आनी हाचे वरवीं कामांत घुस्पडाय, इस्कोलाक वेळार पावोवंक जावना. ल्हान संगत मोकळ भोंवन न्ही बडिनो, पूण वेळार उठोवंक जावना देखून उपरांतली कामां दडबोन करीचें पडलें. कांय बस चुकलें कोणना, कांय ऑफिसाक पावतना बॉसान जोर केलें कोणना. पळया, वा खंय एक मोलादीक वस्तू दवरलेली पूण दवरले कडेन आतां मेळना. हांगाच दवरल्या म्हणून चिंचें, पूण थंय ना, दवरले कडेन ना. मोलादीक वस्तू. वा थोडे पोटी आमी आशिल्लो तितलो एटेन्शन आमकां मेळना. हांवें काम केलां, हांवें घाम पिळ्ळा, हांवें वावंट काडल्या, पूण आतां कोण एकलो ताचो फायदो जोडता. साधारण संगतीनी आमी कश्टाचो अनुभव केला. थोडे पोटी व्हड संगतीनी जायती जाणां आज बियेते आसात. काम केदळा उसळटा म्हूण सांगोंक जायना. आज एकलो भाव म्हणटा, फाटल्या 10 वर्सांत हांव हांगाच आसां फादर, आनी म्हाका गांवाक वचोंक सोडना. पळया, 10 वर्सां आनी गांवांत येजमान एक्सिडेंट जाला आनी हाका रिपोर्ट्स दाखयल्यार वचोंक सोडना. भलायकेचे समस्ये कांयच कळोंक ना. डाक्टर लागीं गेल्ले आनी तो म्हणटा इमिडिएटली ऑपरेशन जायचें. बायोप्सीक धाडलें, कॅन्सर 3rd स्टेज 4th स्टेज. वा आमी एकसुरे आसा तशें भोगता, कोणी आमचे लागीं उलयना, वा दुसऱ्या लागीं उलोवया म्हणी भोगना. आनी असले समस्ये न्हय मात्र आमकां थोडे फावटी आमच्या मोगाच्या गजाली येतात आनी तांणी ते कश्टूंचे आमकां पळोवंक जायना. आनी असले संदर्भार म्हाका भोंवन न्ही बडिनो, भावार्थ दंडळटा. देवा विरोध शीन उसारूंक ताळण्यो येतात. आनी देव निजाकी आमचे सांगत आसागी म्हणजे सवाल दसल्यारय उत्प्रेक्षा जावची ना. आनी आयच्या वाचपांत जेरेमायाक सयती असले अवकाश आसले आनी असले अत्यंत सवांक तोय वळख जाल्लो आनी देव निजाकी आसागी म्हणजे सवाल ताकाय दसरले. तो म्हणटा पळया, म्हजी आवय, तुवें म्हाका जल्म दिल्लोय, पूण कित्याक जल्म दिलोय? कित्याक जल्म दिलोय? हांवें जल्म नासलें तरच बरें आसलें. सगळ्या देशे कडेन झगडूंक आनी वाद करूंक तुवें म्हाका जल्म दिलोय? कालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलें, बरी खबर आयकूंक सुलाभ, पूण कश्टांची खबर आयकूंक बरें जायना. आनी जेरेमायाक सगळ्या तेच्या प्रवादपणांत कश्टांची खबरच सदां दिवची आसली. तुमकां तशें जातलें, तुमकां अशें जातलें, तुमकां परकी राय धाड घालतले, बोर गळयतलो, तुमकां खावंक आसचें ना, तुमकां जेवंक आसचें ना. हें बरं कोणाक आयकूंक जाय मुखार भोंवन न्ही बडिनो. आनी असलो संदेश दिलो जाल्यार खंयचो लोक मानता? कोणीय मानिना. आनी आज जेरेमाया हे सगळें चिंतून म्हणटा, मामी तुवें म्हाका कित्याक जल्म दिलोय? दुसऱ्यां कडेन
झगडोंक, दुसऱ्याकडे लढाई करूंक, हांवें कोणाकच रीण दिवंक ना आनी कोणाय कडचें हांवें रीण घेवंक ना, पूण सक्कड म्हाका शिराप घालतात. आपणाच्याच जल्माच्या दिसाक शिरापूण जेरेमाया म्हणटा पळया. कित्याक जिवीत तितलें कश्टांचें जालां, नांतर कोणीय असलीं उतरां उलयनात. एक ल्हान कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कशीं हांवें जल्मोंकूच नजो आसलें, हांवें त्या दाळच मोरोजें आसलें अशें आमी कोणीय सांगना. म्हणटना तो समस्यो कितलो सिरियस आसलो म्हूण आमी अर्थ करून घेवं येता. मातर न्ही, उपरांत तो देवाकच सवाल घालता पळया. कित्याक तुवें म्हाका रागान भरलोय? म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजो घाई कित्याक इतलो निबोळ आनी तो बरो जावन आयकना? डायबिटीस जाल्ले, कांयच घाई जायनातले बरी जागृत घेतात. कित्याक कांय घाई जालो जाल्यार मागीर तो गुण जायना. आनी जेरेमाया म्हणटा घाई म्हळ्यार ताका कुडीक घाई जाल्लो म्हूण न्ही, पूण ताचे कश्ट कित्याक निवारनान? एका फाटल्यान एक, एका फाटल्यान एक. पळया, कुडीक घाई जाल्यार सडताव मागीर कालें लागचें ताकाच. बोटाक कोलोय घाई जाल्यार मागीर खरी एक पटी दांडोन पडचें आसता, वा दुसरें कालें लागचें त्या गायाकच, गुण जावंक आयकना. हांगासर जेरेमाया म्हणटा कित्याक म्हजे वयले कश्ट उणे जायनान? तूं म्हाका एका फटयतल्या व्हाळा बरी, फटयतल्या व्हाळा बरी म्हळ्यार मरुभुमींत चलोवन वेतना तान लागता, कर्कटें वत वयल्यान आनी तापचीर येवं सकयल्यान. आनी तेन्ना तानेक खंय तरी उदक मेळत गी म्हणून सोदून आसता लोक, आनी पयसतान पळयत आसतना उदक आसलें बरें दिसता, पूण एक्चुअली थंय लागीं वचून आसतना थंय उदक ना रेंवताची. फटयतल्या उदका परी, व्हाळा परी. जेरेमायाची उतरां मोगाळ भोवन आनी बडिनो, एका प्रवाद्याक कसले कश्ट आसले पळया. आनी अशें जेरेमाया देवा लागींच सवाल घालता आसतना देव कितें म्हणटा? देव कितें म्हणटा? हांव तुजे सांगाता आसा, हांव तुजे सांगाता आसा. हांव तुजे सोवें आसा. भोवन बडिनो, एक देवाचो प्रवादी जावन जेरेमायान असले सकड कश्ट सोंसले. ताका जिवेशी मारूंक ते तयार आसले. ताका एका पट्टू बांयन ताणें उडयल्लें. कित्याक? देवाचें उतर उलयल्ल्या खातीर. आनी तें गोडशें देवाचें उतर न्ही, बगार बगार कोडू, कोडू उतर. आनी असल्या संदर्भार देवाक तो बोब मारता. जेरेमाया देवाक बोब मारता. आनी असल्या संदर्भार देव ताका बुजवण दिता. आनी बुजवणेच्या वेळार देव ताचेंच उणेपण ताका दाखोवन दिता. प्रवादी म्हणटाना तो भाग्यवन न्ही, ताचे लागीं उणेपण आसलें. आनी देव म्हणटा जेरेमाया, जेरेमाया, तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो. म्हणजे तुजे थंय आसलें उणेपण तूं वळखून घे. तुजे थंय फातक आसा, तुंय म्हजे जावन पयस गेलाय, तुंय शीन उसारताय. त्या देखून तुजें फातक वळखून तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान स्विकार करतलो. तुजे थंय उणेपण आसूंक पुरो, पूण निराशी जायनाका, निराशी जायनाका. हांव तुजे सांगात आसतलो.
हांव तुजे सांगत आसतलो. लोक तुजे विरोध झुजतीत, हा ते झुजतीत, पूण उडासदवर ते जिखचे नात. ती तुजे विरोध झुजतीत पूण तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुजे सोबे आसा. तुका ती बागायतीत, बेंड करतीत, पूण तुका मोडूंक तांच्यान जावचें ना. भावन आनी भयणीनो, जोबाचो ग्रंथ पळया. कसले सक्कड कश्ट जोबाक आयले, पूण जोबाक नाश करूंक जाले. सैतानान देवा लागीं परमिशन घेवन ताचेर कश्ट धाडिल्ले. हो मनीस कितलो देवाक पात्यता पळया. बारी सत्यवंत आनी नितीवंत मनीस म्हण हाका नांव आसा, पळया हाचेर कश्ट धाडया, हाची आल्ले सक्कड नाश करया, ताच्या कुडीक कोडाची पिडा धाडया, हो देवाचेर शीन उसारता की नांगी म्हणून पळोवया. बेंड केलें तांणी, पूण मोडूंक जावन. देव तेंच म्हणटा, ते झुजतीत तुजे विरोध, पूण जैत तांचे न्ही, जैत तुजे. बाबा आनी भयणी, आज जेरेमायाच्या मोतींत घुसुल्लीं चिंतना, तसलें निरासपणाचें चिंताप तुज्या मोतींत आसा गी? कश्ट चड जाले गी? पयलींची बरी आतां जायना म्हूण भोगता गी? पयलें मागिल्ले बरमाणें, पयलें देवा लागीं आसलो तसलो संबंद आतां ना म्हूण भोगता गी? एका रितीन फुडारा विशयींत चिंतना दोसतात गी? निराशी जायनाका. डोंट गिव अप. निराशी जायनाका. आनी असलेच संदर्भार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव ना, देवान सांडला, देवा लागीं कित्या मागजे म्हूण चिंतना दोस्तानाच आमी आनी किल्लें मागजे, आनी किल्लें मागजे. पळया, रनिंग रेस त्या अकरेच्या एंड पॉइंटाक पावता पावतना चड पुरासाण जाता. सोडया म्हूण बघता, पूण सोडलें जाल्यार गेलें मो. इतलें धांवल्लें, इतलें प्रॅक्टीस केल्लें, इतलें एक्सरसायज केल्लें, पुरो गेलें मो. ते देखून ते एंड पॉइंटार सोडल्यार कशें? सोडूंक ना, तशेंच भावार्थान. मागचें नाका, देव ना, कितें मागचें, देव कितें आयकना, असलें सक्कड चिंतना मोती घेत आसतना आनिल्लें मागूंक जाय, आनिल्लें प्रयत्न करूंक जाय, आनी तेन्ना जैत आमचें जाता. आमी रावल्ले कडेच आसता, पूण मुखलें मेट काडल्यार आमी मुखार वेता. कोंकण कोगुळ विल्फीन सांगलेलें उतरां, कोण मुखार चलता, मुखलें मेट काडटा. कोण रावला थंयच उरता, तो थंयच आसता. ते देखून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आज देवाचें उतर तुका बुजवण दिवं, तुका धैर्य दिवं, तुका सक्तीन बरोवं आनी बरोवशान जिवंक आदार जावं. उडासतोवर कोणीय तुजे विरोध झुजतीत, जावं पुरो पिडा, जावं पुरो पातक, जावं पुरो सैतान, जावं पुरो कामाच्या जाग्यार, जावं पुरो कुटुंबाचे, जावं पुरो कोणीय कितेंय, जैत मात्र तांचें जावचें ना. जैत तुजें, कित्याक तुजे लागीं आसा बळवंत देव, तुजे लागीं आसा सर्वेस्पर देव. हो बरवसो, हो भावार्थ आमचो हर एकल्याचो जावं दी. भोवन आनी भयणीनो,
आयच्या कीर्तनांत कीर्तनगार देवाचो आदार आनी ससाय मागता आनी देवाची ससाय मागिल्ल्या वेळार तो सदांच कुमकेक धांवून येता. कीर्तनाचो श्लोक म्हणटा, देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. खंडीत जावन देवा थंय धांवुल्लो निराशी जायना. तर आमच्या कश्टांक आतां वेळारय देवा सरशी वचूंक फाटीं सरनासता ताच्या ससायेन वाडयांक असल्या एका जिणे खातीर कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा. म्हजे विरोध उठलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. रक्ताक ताणिल्ल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय, म्हजो जीव काडूंक ते पारोत करतात. बलिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा, हांव निर्दोशी आनी निरापराधी जावन आसता, गुन्यांवन आसता म्हजेर झूज मांडूंक ते तयार जाल्यात. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंस म्हजें बोळ, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच देवा, तुंस म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बोळ वखणटलों. हर एके सकाळीं तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो. कित्याक तुंस म्हजें कोटें जावन आसाय. म्हज्या अकंताच्या वेळा म्हजे भद्रतेचो आसरो. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंस म्हजें बोळ, देवा, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच तुंस म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हर एक वर्सा आमी बायबल डायरी छापता. तातूंत त्या दिसाची वाचपाचेर नियाळ, कीर्तन, सांताची जिणी, त्या दिसाचो महत्व, चलती मागणी, नोवेना आनी हेर सर्व माहीत आटापता. हर एका दिसाक 2-2 पेज तांतू आसा. आनी ही डायरी देवाचें उतर वाचून नियाळूंक, त्या त्या दिसा मिसाक वेतना तयारी करूंक, कीर्तना प्रॅक्टीस करूंक, नोवेना मागूंक वा चलती मागणी मागूंक खंडीत उपकारता. ही डायरी तुमी मात्र वापरची न्ही, हेरांकी गिफ्ट दिवयात. कित्याक म्हळ्यार वर्साच्या 365 म्हळ्यार हर एका दिसा गरजेक पडची डायरी ही. आनी जे कोण उक्तो करता, वापरता खंडीत जावन तो तुमचे पासत मागोंक शकता. अशें तुमी ती वापरयेत, हेरांक गिफ्ट जावनय दिवयेत. आनी ह्या डायरेर आमी कितें करता म्हळ्यार तुमकां पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. आनी तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, तुमच्या काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवदिन जाल्ल्याचो उडास काडून तुमची नांवां थंयसर छापयेता. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. कन्नडान जावं दी, कोंकणीन जावं दी, इंग्लिशान जावं दी, अशें 3 भासांनी ही बायबल डायरीर तुमकां नांवां स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. तुमची नांवां आनी तुमी खंयची डेट स्पॉन्सर करतात ते म्हाका व्हॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आतां
हाका एका नावा पटल्यान वा एका पेजी पटल्यान आमी 1000 रुपये कलेक्ट करता आणि हाचे मुखांतर कितें जाता की म्हळ्यार दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक आमी शिकाप दिवंक आदार जाता. पण सुमार 8 वर्सां जावन आमी हे योजन जारी करते आसा आणि हर एका वर्सा तुमचो सहकार आमकां भरपूर मेळ्ळा. ह्या वर्साय तुमी आमकां आदार दितल्यात म्हणून बरो आसता. त्या देखून जाता तितले बेगीन तुमचो विवळ आमकां धाडा. नंबर परत्यान सांगता 9481263229 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर स्टीवन लोबो कर्मेलीत, चित्रा कोयमुत्तूर टाउन, जॉयसन डिसिल्वा बेंगलोर टाउन, खायरा जोआन्ना कब्राल दुबई टाउन, लोयोला जोसेफ लोबो मंगलोर टाउन, एबनर सल्डाना कोडिमर बेलमन टाउन, लॉयड स्टीवन डायस सुरतकल टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच क्लॅरिना फर्नांडीस कारवार देवादीन जाल्ल्या हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.